तपासणी कितली केली म्हणटी मदली? जो कॅटल फीड प्लांट आसा, जो आमगेलो गोवा डेअरीचो आनी हांगा जे मॉलिसीस आसता स्टोर केल्ले, जवळ जवळ तीन टँक्स आहा. लास्टूय वर्सा अशेंच जालें की एक वाल ब्रेकडावन जाल्लो आनी ती सगळी मॉलिसीस आहा ती जवळ जवळ कितलीशीच मॉलिसीस पिड्यार जाल्ली. तशेंच काल रातीच्यान एक एक टँकाचो तसोच वाल लिकेज जावन जवळ जवळ 500 ते 1 टन सुमार मॉलिसीस लिकेज जाल्ली आसा. म्हाका दिसता हांगसर कोण तरी इनचार्ज आहा, तेणी सकाळीं येवन पळयलें इनफॉर्म केल्या उपरांत आनी रोखडीच ती कितें लिकेज आहा ती दुरुस्त केल्ली आसा. पण जे वाल आसा हे खूब पयलींचे वाल आसा आनी म्हाका दिसता हे वाल खंय तरी रिप्लेस करपाची गरज आसा. आनी सद्या 200 टन जी मॉलिसीस आहा ती तेंचे कडेन सद्या टँकान आसा सद्या आनी सद्या लिकेज टोटली तेंच्यांनी जी लिकेज जाताली ती सगळी बंद केल्ली आसा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.